काजारी जिवितांतून जायतीं भुरगीं देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. दादलो एकलो आसलोलो बरें न्हय म्हूण देवान ताका एक फावो तसली सांगातीन केली. देवान तांकां आज्ञा दिली, चोडात आनी वाडात, पृथ्वी भरात. तुजे आनी तुज्या तरणाटपणाचे बायले मोदें केल्ल्या कराराचो साक्षी सर्वेस्पोर. जरूय ती करारा वरवीं तुजी सांगातीन आनी पोतीन, तरी तूं तिका अविस्वाशी जालाय. एकूच कूड आनी जिवाचो एकूच स्वास आसलोली रोचना ताणें आमकां करूंक ना? कित्या पासत संसद मेळचे खातीर, आनी ती एक कूड कितें सोदता? देवान दिल्ली संसद. म्हणटोच तुज्याच जिवाचो सांबाळ कर आनी तुज्या तरणाटपणाचे बायलेक अविस्वाशी जावं नाका. लग्न मोडण्याचो देव द्वेस दवरता. म्हणटोच तुमच्याच जिवाक मान दियात आनी अविस्वाशी जावं नाकात. जाका बरी गोरकान मेळटा ताका दादोसपण मेळटा, आनी सर्वेस्पराची मोहिमा ताका फावो जाता. एक सुगुणी अस्तोरी कोणाक मेळत? मोतयां परस व्हडतें तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काडीस तिचेर विस्वास दवरता. बायलांनी आपूण सोम्याक खालत्यो आसात म्हूण तांणी दाखोवचें. जसो क्रिस्ताक पवित्र सोबेचेर अधिकार आसा, तसो घोवाक आपले बायलेचेर अधिकार आसा. तुमी पोतिनो आयकात. जसो क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तांचे तांय खोरायेन वागूं नाकात. बायलांनी आपल्या घोवाक मान दिवचो. सोम्याच्या एकवटान आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवाक खालत्यो रावात. सगल्यांनी लग्नाक फावो तो मान दिवचो आनी लग्नाची काटींचेर खोत नासतना सांबाळची. कित्याक पोजड्यांची आनी पर्दवाऱ्यांची देव नीत करतलो. घोवानो, तुमच्या बायला वांगडा एकामेकाक समजून जियेयात. बायल ओदीक असोक जायत तर घोवा बरोबर ती एका सासणीक जिविताची दायजीन. कोणूय आपले घोवाक वो बायलेक सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तर तो बायलेचेर आड पडद्वार करता. ती घोवाचेर आड पडद्वार करता. देव विद्वांचो आनी एकसुरी अस्तोरेंची आस्कारी. सोडून दिल्ली ह्या नांवान तुका आनीक उलो करची नात. तुजे भुमीक पाट जाल्ली अशें म्हणची नात.
परतेन जाल्यार जेजूचो संतोष तिका अशें म्हणून लेखतली आनी तुजे भुमीक लग्न जाल्ली अशें म्हणून पाचारतली. सर्वेस्पो तुजे सवे संतोष बरीत जातलो आनी तुजी भूंय लग्न जातली. तुका नव्यान बांदून हाडटा तो तुजे लागीं लग्न जातलो. तुजो देव तुजे सवे मुरगोडटलो. तुजो रोचना तुजो पोती. ताचें नांव सर्व शक्तिवंत सर्वेस्पोर, जो इस्रायलाचो पवित्र देव. तोच तुजो सोडवणार, आखे पृथ्वीचो देव. जेजू म्हणटा, सुपुर्ल्या भुरग्यांक आपणाशी येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सोर्गींचे राज तसल्यांचेंच. ल्हान भुरग्यां पोरी देवाचें राज मानून घेयनात तीं तातूंत भितर सरचीं नात. जेजू भुरग्यांक वेंगेंत घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिता. जेन्ना एक आवय पोरसूत जावचे वेळार आपलो वगत पावलो म्हूण कोणती बरीच जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितोच संवसारांत एक मनीस जल्मला म्हूण संतोसून तिका आनी कोणतीचो उगडास जायना. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून आमी बेपरवा करूं नये, कारण जेजू तांची राखण करता. ते दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामळ थांबनासतना पळोवन आसात. जेजू आमकां आनी आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालून सांगता, सुफळ जायात. आमची संसद इतली वाडो की ती मेजूंक जावची ना. आमची संसद धुलीच्या कोण्या पोरी वाडटली आनी सगळ्या दिशांनी वाडोन वेतली. आमचे उदेशी आनी आमचे संस्थी उदेशी पृथ्वीच्या सगळ्या कुळांचेर पडूं. जाणटेल्यांचो मुकुट तांची नातरां. भुरग्यांक नीट वाट शिकयात. घोवानो, तुज्या दुर्गां भितर फळादीक दाखवेली पोरी फुलतली तुजी बायल. तुजे भोंवती जेवणा मेजार बसतली तुजी भुरगीं. जेजू वांसदे बायलेक भुरग्यां बाळांची आवय करून तिका दादोशी करता. भुरग्यांक जल्मा हाडून ती सोडवण जोडटली. भुरगीं देवाची देणी, कुशीचें फळ, आमचें वरदान. दुदाची बालां लेगून आपले जिबेन करतात जेजूची स्तुती. तर आमी स्तुती करुया. जायतीं भुरग्यांक जल्माक हाडून पाद्री आनी माद्री जावपाक आमी वावरुया. उत्पत्ती 1:1-28. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, पृथ्वी भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर
अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीमेर जियेतोल्या मनजातींचेर तुमचे दोनीपण चलोयात. उत्पत्ती 22 वोड 22 ती 24. आनी उपरांत दादल्या तावन काडलोले बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हणलें, शेकी, ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटली, कित्याक नर हाची तिका काडल्या. ह्याच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकटवता आनी तीं दोगांय जाणां एकूच कूड जातात. उत्पत्ती 29 वोड 1. नोआचेर आनी ताच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, सुफल जायात आनी वाडोन वचात आनी पृथ्वी भरात. दुसरी समूर्त 24 वोड 5. हालींच लग्न जाल्ल्या दादल्याक झुजाचे फौजेन भितर काडचो न्हय, वो ताका हेर दुसऱ्या कामाक लावचो न्हय. 1 वरोस भर ताका सुट्टी दिवची. हे पोरी आपल्या घरा रावून तांच्यान बायलेक कुशाल करूंक जातोलें. टोबीट 28 वोड 7 ती 8. म्हणटोच कुडीचे वंडोवणेक लागून हांव म्हजे भयणीक म्हजे आदीं करिना, पूण प्रमाणीक काळजान हांव हें करतां. बोलेपणान तिची आनी म्हजी दया कर आनी आमी उतार पिरायेक पावोशें कर. आनी दोगांयनी बराबर म्हणलें, आमेन आमेन. मुन्यो 25 वोड 18 ती 19. तुजे जोरीच्या जोऱ्यांचेर आशिर्वाद पडूं. तुजे तोरणे पिरायेर लग्न जालोले बायले सांगाताक दादोशी जा. मेरवा भाशेन सुंदर मेरवाच्या पिलां भाशेन मोन वोडपी तिची होड्डी सदांच आनंदान भरूं. मुन्यो 28 वोड 22. आपल्यो येवजण्यो सुरू करतना सगल्यो वस्तू रोजचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका रोचल्या. मुन्यो 19 वोड 14. जियोपाच्या बोरवांशान मनशाच्यान बोलीक सोसूं येता, पूण उमेदूच मोडली जाल्यार सोसूं येता. उपदेशक 24 वोड 9 ती 10.
एकलो आसलोल्या पोरोस दोग जाण आसल्यार ओदीक बरें, कित्याक तांच्यान दोगांयच्यानूय बरे भाशेन फळादीक काम करूंक जाता. जोर एकलो सोकला पडलो, दुसऱ्यांच्यान ताका उखलून येता, पूण एक सुरो आसा ताचें कितें जातलें? ताका आदार दिवपाक कोणूच आसचो ना. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 10 वोड 6-9. पूण रोचनेच्या ओरोंबाक थावन देवान तांकां दादलो आनी बायल केली. ह्या पासत मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले पोतिनीक एकठांवतलो आनी तीं दोगांय एक जातलीं. देखून तीं ह्या फुडें दोगांनूय पूण एकूच. म्हणटोच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं नये.